Jesu naman tuka dulop Jesu wangban tuka swati Jesu naman tuka dulop Jesu wangban tuka poina sangadita kashtanwara samalvarta chine poina sangadita kashtanwara samalvarta swati Jesu Mogala Jesu, या पवित्र सक्रमेंतांत आमच्या समोर तुकोरोसो हजर आसाय आमी तुका नमान करता आमी तुका आराधन करता आमी तुका होगलाप दिता आमी तुजी स्तुती करता मोगळा बापा या उंड्या रुपार म्हाका आनी हांगासर तुजेर विश्वास दवरना येयल्ल्यांक
तुझे हाजरपण दाखोवन दिवचे पसत आमकां तुज्या मोगान बसचे खातीर आमकां तुज्या आशिर्वादान आनी बेसावांनी बसचे खातीर आमचे कश्टान वरां पिडा शिडा पयस करचे पसत आनी आमकां हरी एकल्यांक तुज्या पवित्रत्म्याच्या कुरपेन बरोवन परत आमच्या घरांनी पाटी नडचे पसत हांगासर तूं आमचे मदें हाजर आसाय. मोगळा बापा, आमच्या जिनिये पयनार आमी फाटल्या दिसांनी उडास काडलो जाल्यार आनी आयचो दीसय आमी उडास काडलो जाल्यार हो दीस तुवें आमकां फोव केलाय, हो वेळ तुवें आमकां फोव केलाय. सकाळीं उठल्यातून आतां सांजेर पर्यंत तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. मोगळ्या सुमया, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका आराधन करता, आमी तुका होग्गाप दिता आनी आमी तुजी स्तुती करता. मोगळा जेजू, हो थोडो वेळ तुज्या सांगाता करसूं गो हांगासर आमी सांगाता जमल्या आसता. बापा, ह्या संदर्भार आमकां तुजें दर्शन दी, आमकां तुज्या आशिर्वादांनी कुरपेन बर, आमच्या काळजांनी आमच्या आत्म्यांनी येवन आमकां जाय आसली ती दादोसकाय, तें समाधान, ती शांती, संतोष तूं आमकां फोव कर. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया जेजू, तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, नमान तुका सुमया जेजू, नमान तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. क्रिस्ततय मोगाच्या भावां भयणीनो, आमच्या घरा आमी कोणायकी आपयलीं जाल्यार तीं सयरीं आमच्या घरा येतात आनी आमी ताका रावोंक जागो दिलो जाल्यार तीं सयरीं आमच्या घरांत येवन रावतात आनी थंय तांकांय संतोश जाता, आमकांय संतोश जाता. त्याच प्रमाणे जेजू हांगासर ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे समोर हाजर आसा आनी ह्या जेजूक आमी आमच्या घरांत, आमच्या काळजांत, मनांत आमी आपयलें जाल्यार तवळ तो जेजू खंडीत जावन आमचे थंय येवन वस्ती करता. मार्थाच्या घरा जेजू गेल्ले तवळ मार्था पयल्यान भायर गेली आनी जेजूक तिणें स्वागत केलो आनी तो जेजू तिच्या घरा येवन थंयसर रावलो आनी मरी ताच्या पांयां मुळांत बसोवन त्या सुम्याक आयकल्लें तें गडीत पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलां. त्या जेजूचे शिष्य एम्माउसाच्या वाटेर निराश जावन फाटीं वता आसतना तांच्या लागीं उलोवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आनी मुखार वेचे बरी वता आसतना तांणी ताका सांगलें, सुम्या, आयच्या दिसा आमच्या सांगाता राव. आनी मुखार वेचो सुमी तो फाटीं आयलो आनी तांच्या सांगाता त्या दिसा रावलो आनी ताचें दर्शन तांकां ताणें फोव केलें. तो सुजाके उरूकार आसल्या तवळ सुम्यान ताका सांगलें, आयच्या दिसा तुज्या घरा हांवें येवंक जाय. आनी जाकेवान त्या जेजूक त्याच्या घरा आपोवन व्हेलो आनी तो जेजू त्या जाकेवाच्या घरा रावलो. मात्र न्ही, त्या जाकेवाक सर थराच्या बांदपासांतलें ताणें सुटका दिली. सर्गींचें राजस त्या दिसा ताका फोव केलें. मग अशा भावां भयणीनो, आमी हांगासर आसा आनी आमी जावन त्या सुम्याक, सुम्या, म्हज्या काळजान तूं ये, म्हजे थंय तूं राव म्हणून आमी विश्वासान बावरतान आमी मागलें जाल्यार तो जेजू खंडीत जावन ह्या संदर्भार आमचे थंय येता. मात्र न्ही, आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत तूं येवन राव म्हणून आमी मागलें जाल्यार खंडीत जावन आमी फाटीं वता आसतना आमी एक सुरीन फाटीं वेचीं नाव तसो जेजू क्रिस्त म्हज्या सांगाता आनी तुमच्या सांगाता आमच्या कुटुंबा भितर येतलो. तर मोगाच्या भावां भयणीनो, त्या जेजूक आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत आमी आपोवया आनी सुम्या आमच्या सांगाता राव म्हणून. आनी हो थोडे वेळ आमी हांगासर करसीत आसतना जेजू आमचे थंय ये म्हणून आमी मागया. तुमची जबाब, जेजू म्हजे थंय तूं ये, जेजू म्हजे थंय तूं ये, हांवें तुजो मोग करूंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, हांवें ह्या वेळार तुका अर्गां दिवंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, हांवें बावरतान वाडोवंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, हांवें मागणें करूंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, म्हज्या मनांत रावोंक, जेजू म्हजे थंय तूं ये, म्हजे मतींतलें दूख पयस करूंक, जेजू तूं म्हजे थंय ये, म्हज्या मतींतले बेजाराय पयस करूंक, जेजू
तूं मुझे तये म्हज्या मतींतलो दुबाव पयस करूंक Gesù जेजू तूं मुझे म्हज्या तये मतींतली भिरांत पयस करूंक जेजू तूं मुझे तये म्हज्या काळजांतलो अंकर पयस करूंक Gesù मुझे तूं म्हज्या कुडींतले अस्कतगाय पयस करूंक Gesù मुझे म्हज्या काळजांतले घाई नितळ करूंक Gesù मुझे म्हज्या काळजांतले मेळे धुवन काडूंक जेजू तूं मुझे तये म्हज्या मतींतली चिंतनां नितळ करूंक जेजू तूं मुझे तये म्हजे थंय आसलो राग मोसोरो पयस करूंक जेजू मुझे तये म्हजे थंय आसले कश्ट काडून व्हरूंक जेजू तूं मुझे तये म्हाका खोट्या सवयांतले सुडखा दिवंक Gesù मुझे तये आमाल पियोन येता तसल्या बंदपासांतले भायर येवंक Gesù मुझे तये आमी गावया काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तुये आनी ह्या गीत गायत आसतना सुम्याक आमच्या काळजांत मनांत आमी आपोवया Di Sanko, page 22.
सुम्या Poglav जिसु tuka sumya Jisu. Argan tuka सुम्या जिसु Poglav tuka sumya Jisu. Poglav tuka सुम्या जिसु Naman tuka sumya Jisu. Naman tuka सुम्या महिman जिसु tuka sumya महिमा Jisu. तुका सुम्या जिसु मोगचनो मागया आमी आतां जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमी सकडी कुटुंबाचे संदे कुटुंबांत आमी जियेता आनी आमच्या कुटुंबांत मात्र न्ही आमच्या सेसमरा आमच्या वाड्यान फिरगजेन जायतीं कुटुंबां आसात. मात्र न्ही हेर धर्माक संबंद जाल्लीं जायतीं जाणां आमच्या संगत आमच्या बोवारीं जियेतात. जावं पुरो आमकां कश्ट नात समस्या नात पूण हेरांक जायते कश्ट समस्या आसात. आनी मोगचन हांगासर आमी आयल्या आमचे खातीर मात्र मागोवंक न्ही. आमी आयल्या हांगासर मागोवंक आमच्या कुटुंबा पसत आमच्या कुटुंबांतल्या संजा पसत आमच्या सेसमार आसल्या सर त्या कुटुंबा पसत मागोवंक आमी आयल्या. कितलें चड आमी हेरां खातीर मागता तितलीं चड आशिर्वाद आनी बेसांवां आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक जिजू फावो करता. आनी आमकां जिजू हेरां खातीर मागोवंक शिकयता मात्र न्ही प्रत्येक तरान आमकां द्वेश खातीर मागोवंक जिजू आमकां आपोवणें दिता. तर आमी मागया जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमच्या कुटुंबान येवन राव. आमच्या कुटुंबांत तूं आशिर्वादांतल्यान बेसांवांनी बर म्हणून आमी मागया. कुटुंबांत म्हज्या जिजू जिजू तूं ये म्हणून आमी गावया. कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या जेसू जेसू तूं ये राव जेसू तूं ये जेसू जेसू तूं ये राव जेसू तूं ये रावताना जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमी संगत मेळोन मागताना जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमी तुजें उतर वाचताना जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमी ये. तुका गितां गायताना जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमच्या कुटुंबाचेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमच्या ये. कुटुंबाचेर समस्या आयिल्ल्या वेळार जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमच्या कुटुंबांत अनवरां आयिल्ल्या वेळार जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमकां पिडाशिडा आयिल्ल्या वेळार जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमी ये. एकामेका मोगान जियोंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमी ये. एकामेका बुकसूंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमी सोडदोड करून जियोंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमी ये. एका मनाची जावंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमचे ते आसलो मन आसता पयस जावंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. कुटुंबांत शांतीन जियोंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. कुटुंबांत समाधानान जियोंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर वायट सवयो सांडूंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमी सांगता काम करताना जेजू जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं आमी ये. सांगता जेवताना जिजू आमच्या कुटुंबांत ये. आमच्या कुटुंबान संतोष दिवंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमच्या कुटुंबांत उल्हास दिवंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. आमच्या कुटुंबान मोकमय पास दिवंक जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. परत्यान आमी मागया जिजू आमच्या कुटुंबांत तूं ये. कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या जेसू जेसू तूं ये राव जेसू तूं ये जेसू मोगाळ तूं ये जेसू मोगाळ तूं ये जेसू कुटुंबांत रावूंक ये रावूंक तूं ये जेसू जेसू तूं ये
हालेलुया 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 नमन तुका सम्या जेजू स्तुती तुका सम्या जेजू वंदित हांव तुका सम्या जेजू हर्षित हांव तुका सम्या जेजू हालेलुया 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 माथेवचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 7 म्हणटा तुमी मागतना अणभवर तें बरी जायते बडबड नाकाच ह्या तेस्ट म्हणून मागणें केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून चिंतात मुगशा भावां भयणीनो आमचे मागणें आमच्या वंटाची स्तुती जायना जावं दी बगर आमचे मागणें आमच्या काळजांतावन वळोवन येवं दी आनी जर तर आमचे मागणें आमच्या काळजांतावन वळोवन आयलें जाल्यार खंडी जावन देवाक आमचे मागणें आयकता आमच्या घरांनी माड आसात आमी त्या माडाक ईट घालता त्या माडाच्या मुळाक घालता गी माडांतल्यान पयस घालता माडाच्या मुळाक आमी ईट व्हरून घालता आमच्या घरांनी माडयो आसात त्या माडयांकी आमी ईट घालता ह्या फुलां झाडांकी आमी ईट घालता आनी आमी घाल्लो ईट त्या मुळाक पडलो जाल्यार मात्र त्या मुळाक तावन त्या पाळांनी ईट त्या रुखाक या त्या फांट्यांक वेता आनी ताका सकत आनी बळ मेळटा आनी त्याच प्रमाणे मग अशा भावां भयणीनो आमची मागणें आमच्या काळजांतावन आयलें जाल्यार तें देवाक वचून पावतात आनी जर तर आमची मागणी आमच्या काळजांतावन भायर सरनात जर तर ती देवा लागीं वचून पावनात आनी आमची मागणी आमच्या वंटांतावन आयली जाल्यार केवल ती वंटांची स्तुती जाता त्या देखून एक घडीभर मौन रावन आमच्या काळजांतावन देवा लागीं कितें मागोवंक आसा तें आमी मागया आनी ताचे लागीं आमी विचारया आमी देवातावन कितें आशेता ह्या नोवेनाक हांगासर आमी आयिल्ल्या वस्तां सांत अंतोनीच्या पांया मळाक कितें विनवणी आनी मागणी घेवन आमी हांगासर आयल्या एक घडीभर आमी ते सुम्याच्या पांया मळान भेटून दिवया माथेवचो वंजेल अध्याय 11 वाक्य 28 म्हणटा येया म्हजे सरशी तुमी सुमेस कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो कश्ट हर एका व्यक्तींत आसात आनी कश्ट नातलो व्यक्ती कोणूच ना हर एकल्यांकी तांचे तांचे कश्ट म्हणले आसात आनी जीव आसल्या हर एका मनशाक मात्र न्ही मन जातीक जावं दी रुखा झाडांक जावं दी या खंयच्याय जिवीक जावं दी ताचेत म्हणले कश्ट पिडा आसात आमी सेमिनारीन थंय दुकरांक बसता आनी त्या दुकरां पैकी एका दुकराक पांयाची ताचे आबड्डां आमी म्हणटा आबड्डां नेंगी तें सोलोवन वयचें पांयाचें आमच्या हाताक नक्षो आसले बरी ताका एका कीड आयल्या कलेगी इन्फेक्शन जालां आनी त्या दुकराक आतां सोलोवंकूच जायना आनी ती न्हिदिल्ले कडेन आसा आमचे थंयच एक रूख आमी लायिल्लो गार्डनांत बरो एक फुलां दिवचो बरो एक गिमांत आनी मस्त तांकां फुलां देंवन येवचो तसलो एक रूख लायिल्लो गोल्डन शावर्स म्हणून मग अशें फुलां दिवच्या पयल्यानच ताका कळलें की कीड लागली 2-3 वर्सांनी तो रूख मरण पावलो या तो मेलो कातरुणां आनीकी आसा हे थोडे दाखले दिवचे तुमच्या मुखार कित्याक म्हळ्यार कश्ट पिडा शिडा न्हय मनशाक मात्र येवचें बगार हर एका जिवीक जीव आसल्या हर एक जिवीक येता पूण आमी मनीस समाज जिवी आनी आमी सांगाता जिवन आसता आसतना खंडी जावन आमचे थंय कश्ट येवचें सहज कित्याक आमी मनशांनी सोडदोड करन सांगाता जिये जंय पडटा आनी कश्ट आमचे थंय दुबळेकाय वरवीं येतात पिडे वरवीं आमचे थंय कश्ट येतात वायट संवये वरवीं आमचे थंय कश्ट येतात सूख समजणे वरवीं आमचे थंय कश्ट येतात एकामेका बक्षीन येतले वरवीं आमचे थंय कश्ट येतात आनी एकसुरपणाचे कश्ट आमच्या जिवितांत येतात आनी लग्ना जिविता वरवीं जायते कश्ट आमचे थंय येतात कश्ट आमकां मनशांक विविध रितींनी आमचे थंय खंडी जावन आसात पूण मोगाच्या भावां भयणीनो जिजू आमकां म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 16 वाक्य 6 तुमची काळजां खंतीन भरल्यांत पूण सतस हांव तुमकां सांगतां
हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, हांव एक मजतदार तुमचेशी धाडटलो. जेजूच्या किसिसांक ताच्या जिणयेंत जायते कश्ट आयले. कश्ट कुडीचे, कश्ट तांच्या मिसांव कामाचे, कश्ट हेरां तावन दुस्मानां तावन आनी विविध रितीने कश्ट तांकां आयल्यात. बंदिवनांत ते गेल्यात, तांकां मार थंयसर पडल्यात, सोजेरांनी तांकां मारलां, तांकां जेवण आसतना उपाशीं ते पडल्यात, पिडेन ते पडल्यात. पूण ह्या सर संदर्भांनी एक संगत तांचे ते विशेश जावन दिसून येता. कितें म्हळ्यार ह्या कश्टांनी ते कांगाल जावनात, ह्या कश्टांनी ते निरुत्साह जावनात, ह्या कश्टांनी तांचो बाबर्थ उणो जावना. एका संदर्भार शिसांक त्या जैलांत मार पडले आनी मार खावन तांकां बंदिवनांत सोडून ते भायर वता आसतना देवाक अर्गां दिवन म्हणूंक लागले, आमकां एक मार केल्ले खावंक मेळिल्ले आमकां निजायकी एक संतोश. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावां भयणीनो, केदाळा आमचे थंय देवाची कृपा आसा आनी प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याची सकत म्हजे थंय आनी तुमचे थंय आसा. तवळ खंडीत जावन आमच्या जिणयेचे कश्ट सोसूंक आमकां साध्य जाता. आनी जर तर पवित्र आत्मो आमचे लागीं ना जालो जाल्यार आमकां आमच्या जिणयेचे कश्ट सोसूंक आमकां खंडीत जावन आमकां साध्य जायना. जुवांव सुवांजलाध्याय 14 वाक्य 18 म्हणटा, हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना, म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार दितलो. देवाचो आत्मो जेजू पवित्र आत्मो आमच्या संगता सदांच आसा. इतलें सगळी त्या पवित्र आत्म्याक आमी हर एक फुडें उडासांत हाडूंक जाय. आमच्या कश्टां वेळार खंडीत जावन ह्या संदर्भार त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागता. पूण मागत जाय आमी हर एका दिसा आमच्या कश्टांच्या वेळार घरांत आमी आसतना जावं पुरो पिडा आयली, त्या पिडेच्या वेळार त्या पवित्र आत्म्याचो आमी उडास काडूंक जाय. जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत असमाधान आयलें आनी त्या संदर्भार आमी त्या पवित्र आत्म्या लागीं मागोवंक जाय. जावं पुरो कले आमालचो एक कोणी आमच्या कुटुंबांत या शेजारा आमी कोणी बली जाल्यान त्या व्यक्ती खातीर पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागोवंक जाय. ह्या कुटुंबांत एकामेका मदें मनस्ताप उपजलो, आमी त्या पवित्र आत्म्या लागीं मागोवंक जाय. हर एका संदर्भार जर तर त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागलें जाल्यार तो पवित्र आत्मो ताच्या कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भरूंक शकता. आनी त्या देखून जेजू म्हणटा, हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना. संवसारान तुमकां कश्ट आसतलेच, मनीसांव जियेत आसतना तुमकां कश्ट आसतलेच, पूण तुमकां ह्या कश्टांत धैर्य दिवच्याक तुमच्या संगता एक मजतदार आसतलो. मोगाचेनो, आमच्या हर एकल्यांचे कश्ट परिहार जातात म्हणून सांगूंक जायना, पूण देवाच्या कृपे वरवीं ते कश्ट सोसूंक आमकां खंडीत तरी आदार आनी बळ मेळटा. आनी जर तर आमी ह्या विश्वासान आमी मागलें जाल्यार जायते आमचे कश्ट आमकां कश्टच म्हणून भोगचे नात. ह्या ते कश्ट आमकां भोवूच ल्हानशे म्हणून दिसूंक पुरो. त्या देखून ह्या संदर्भार त्या पवित्र आत्म्याक जिजून बसयल्यात पवित्र आत्म्या आमचे थंय ये म्हणून आमी मागया. आनी त्या पवित्र आत्म्याची मजत म्हजेर आनी आमचेर हांगा आसलेल्या हर एकल्यांचेर आमी प्रत्येक तरान मागून घेवया. जेजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्या ये म्हजेर देवून ये म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. आमी सकयल उबे रावया. बसयल्या पवित्र आत्म्याय देवाच्या आत्म्या तू देवोन ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्याय बापाच्या आत्म्या तू देवोन ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्याय आत्म्या तू देवोन ये. जेजून बसयल्या पवित्र आत्म्याय बापाच्या आत्म्या देवोन ये. मोगाच्या आत्म्या मोचे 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 देवोन ये. तुझ्या दुखात मुसवण दिवके
बसयल्या ओवी आत्म्याये बापाच्या आत्म्यातून देवोन जेसून बसयल्या ओवी आत्म्याये बापाच्या आत्म्या देवोन हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्याचे तू देवणी आमच्या घराचे आमच्या कुटुंबाचे आमच्या घराचे हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 परिगात करदान तुका महिमा तुका पवित्र आत्म्याचे आमच्या कुटुंबाचे आमच्या घराचे हालेलुया हालेलुया डोळे आमी जमया आमची काळजां आमच्या हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी म्हज्या उपरांत म्हणा मुगाळा पवित्र आत्म्या मोगाळा पवित्र आत्म्या आयच्या दिसा आयच्या दिसा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर देवोन ये आमच्या काळजांत तूं देवोन ये आमच्या काळजांत देवोन ये आमच्या मनांत तूं देवोन ये आमच्या मनांत देवोन ये आमच्या कुटुंबांत तूं देवोन ये आमच्या कुटुंबांत देवोन ये मुगाळा पवित्र आत्म्या मोगाला पवित्र ह्या संदर्भार या संदर्भात हांव म्हाकाच तुका समर्पिता हांव म्हाकाच तुका हांव समर्पित म्हाकाच तुका भेटोवन दिता हांव म्हाकाच हांव ओपून दिता म्हाकाच तुका ओपून दिता हांव म्हाकाच तुका ओपून दिता मुगाळा पवित्र आत्म्या मोगाळा पवित्र तुज्या आत्म्या कुडींत आसल्ल्यो पवित्र सर्व पिडा शिडा सर पिडा तूं शिरा खाड व्हर काणवर म्हाका तूं पवित्र कर म्हाका तू पवित्र म्हाका कर तूं नितळ कर म्हाका तू नितळ म्हाका कर तुज्या कुरपेन भर म्हाका तुज्या कुरपेन भर मुगाळा पवित्र आत्म्या मोगाळा पवित्र तुज्या आत्म्या जिणेंतले कश्ट सोसूंक या घडये तुजे कश्ट सोसूं म्हाका तूं कुरपा दी म्हाका तू कृपा म्हाका दी तूं धैर्य दी म्हाका धीर दी म्हाका तूं बळ दी म्हाका तुजें बळ दी म्हाका तूं आधार दी म्हाका तुजो आदार दी हर एका दिसा हरी एका हर दिसा एका घडये हर एका घडये हर एका वेळार हर एका वेळार तुजो उडास काडूंक तुजो उडास तुजी करून मजत मागोवंक तुजी मजत मागोवंक तुज्या संगताची येवंक तुज्या संगताची येवंक म्हाका आधार दी म्हाका आदार दी हांव तुमकां आमची कुटुंबां एक मजतदार दितलो म्हण एक मजत तुवें बसयलाय सुम्या बसयलाय तुवें दिवची मजत दिवची मजत हांवें सदांच वापरूंक सदांच हांवें वापर सदांच तुजेर विश्वास दवरूंक सदांच तुजे हांवें विश्वास सदांच तुजेर भवर्त दवरूंक तूं म्हाका आदार आनी कृपा दी तू म्हाका आदार आनी तुज्या कृपा दी भवर्तान म्हाका घट कर तुझ्या बवरतान तुज्या विश्वासान म्हाका घट कर म्हाका विश्वासान कर तुज्या दुबावांतावन तूं म्हाका राख तुझ्या दुबावतान तुज्या म्हाका राख. पातकांतावन तूं म्हाका नितळ कर म्हाका पातकां तावन नितळ कर अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका पवित्र अर्गां तुका पवित्र आराधन तुका पवित्र होगळाप तुका पवित्र होगळाप तुका पवित्र नमान तुका पवित्र आत्म्या नमान तुका पवित्र तुका पवित्र स्तुती तुका पवित्र हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या अर्गां तुका सुम्या होगळाप तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या होगळाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या वंदन तुका सुम्या जेजू नमान तुका सुम्या नमान तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मुगेशनो आयशा वांजेला तावन एक मोठो निर्याळ करया मातेवाची सुवार्ता अध्याय 19 आयच्या मिसाचो वांजेल दोनूच वाक्य हांव घेता मातेवाचो वांजेल अध्याय 19 वाक्य 23 आनी 24 तवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत तरी गोंक कठीण कश्ट मारताले परत्यान हांव सांगता एक खरें तरेन सुवेच्या बेड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजांत तितले ससरायेन रिगसो ना देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता दया करून बसा मुगेशनो तुमचे लागीं सादें सवाल ग्रेस्त मनशाक सर्गा राजांत रिगोवंक कित्याक कठीण कश्ट मारताले ग्रेस्त मनशाक मात्र सर्गार रिगोवंक कठीण कश्ट मारताले की साद्या मनशांक दुबळ्यांकी सर्गार रिगोवंक कश्ट मारतात गी कितें म्हणटात
जेजू म्हणटा ग्रेस्त मनशांक सर्ग्यार रिगोवंक कितले कश्ट मारताले पूण आमी सादी मनशां म्हाका हांगा पळयतना कोणी व्हडलें ग्रेस्त आसलें दिसना कळीत ना पूण ग्रेस्त मनशांक रिगोवंक साध्य ना म्हूण चिंतया आज साद्या कश्ट मारताले पूण साद्या मनशांक दुबळ्या मनशांक सुलाबायन रिगोवंक जायत गी जेजूच्या उतरांचो मोठो अर्थ आमी नियाळ केलो जाल्यार जेजून म्हणलें ग्रेस्त मनशांक सर्गाराजाक रिगोवंक कश्ट मारताले असाध्य जाताले म्हूण सांगूंक ना कश्ट मारताले कित्या खातीर तांच्या स्वभावा वरवीं सो त्या देखून तो स्वभाव जर तर साद्या मनशा थंय दुबळ्यातय आसवा जाल्यार दुबळ्याकय साद्या मनशाकय सर्गार रिगोवंक कश्ट मारताले ह्या जाकाकी धर्मिकाकी भितर रिगोवंक कश्ट मारताले आमी समजून घेवंक जाय देखून ग्रेस्त मनशाक म्हणून मात्र न्ही ग्रेस्त मनशां पैकी जायते बरे मनाचे मनीस आसात जायते बरें करचे मनीस आसात जायत्यांक आदारचे सुदारसोनचे कुमो करचे तसले व्यक्ती आसात त्या देखून ग्रेस्त जाल्ले सकळी आमी कोणाक वेतात म्हणलो अर्थ न्ही पूण ग्रेस्त मनशाचो चिंत्या स्वभाव जर तर आमचे थंय आसा जाल्यार आमकांय सर्गींच्या राजाक वचोवंक जायना तर कसलो स्वभाव एका ग्रेस्त मनशा थंय आसूंक पुरो कित्याक ग्रेस्त मनशाक सर्गाक रिगोवंक कश्ट जातले पयलें ग्रेस्त कांयच देव म्हणटल्याक सर्गाक वचोंक कश्ट पूण देवूच ग्रेस्त काय म्हणटल्याक सर्गाक वचोंक साध्य दोन अर्थ हांगा आसात ग्रेस्त कांयच देव आनी देवूच ग्रेस्त काय ह्यो दोन संगती आमच्या मुखार आसात आनी दोन व्यक्ती तुमच्या मुखार दवरता एकलो जुदास ग्रेस्त कांयच या 30 रुपयाचे नाणींच या पयशेच या दोडूस सर्वस म्हणून ताणें लेखलें आनी त्या देखून ताका सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कश्ट जाले पूण देवूच ग्रेस्त काय म्हणून लेखिल्लो सान लोरेस त्या कायलेर ताचो जीव ताका समर्पिचो पडलो जाल्यार त्या देवाळाची या पबीत सभेची आस्त या तें दिरवें कितें आसलें त्या वलेरियन रायान ताणें आपणाक दिजय म्हणून सांगलें तवळ तें सगळ्या दुबळ्या दत्त्यांक ताणें वांटून दिलें आनी आपलो जीवच ताणें समर्पून दिलो देवूच आपली ग्रेस्त काय म्हणून तो समजलो आनी सगळें वांटून दिवन देवा खातीर आपणाक ताणें त्याग केलो त्या देखून दोन संगती आमच्या मुखार आसात ग्रेस्त कांयच म्हणून देव म्हणून आमी लेखी येता या दुसरें देवूच आमची ग्रेस्त काय जावं की साध्य आसा दुसऱ्यान ग्रेस्त कायच्या मुठींत आसल्ल्यांक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कश्ट पूण ग्रेस्त काय आपल्या मुठींत आसल्ल्यांक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक सुलाभ समजता की क्लियर समजता की तुमकां ग्रेस्त कायच्या मुठींत आसल्ल्यांक ग्रेस्त कायच्या मुठींत आसल्ल्यांक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कश्ट पूण ग्रेस्त काय आपल्या मुठींत आसल्ल्यांक तांकां रिगोवंक साध्य जाता कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त कायच्या मुठींत आसल्ल्यान त्या मुठींत तावन भायर येवंक जायना तो ग्रेस्त कांयच चिंता आनी ग्रेस्त कांयच ताचें सर्वस्व जाता ह्या वांजेलाच्या चिकेश पयलें थंयसर ग्रेस्त तरणाट्याची वपार आसा आनी त्या ग्रेस्त तरणाट्याक जेजूचो पाटलाव करूंक जाय आसलो सगळ्यांत ताणें उपादेश पाळिल्ले आनी निमाणें आपलें आसलें विकून ताचो पाटलाव करूंक ताका आसलो आनी तें विकून म्हजो पाटलाव कर म्हणटा आसतना ताका तें जालना म्हणजे तो ग्रेस्त कायच्या मुठींत आसलो पूण मोगाचेनो ग्रेस्त काय आपल्या मुठींत आसल्यार ती विधवी देवाळांत खाणीक घालता आसतना दोन तरांचे व्यक्ती थंय आसले थोड्यांनी जायतें आसल्ल्यांतलें इल्लेशें वर्णन घाल्लें कित्याक म्हळ्यार त्या ग्रेस्त कायन तितली मात्र मूठ सोडिल्ली पूण ही विधवीन आपली मूठच सुवर्ण थांतून घाल्ली कित्याक आपल्या मुठीन कितलें सोमता तितलें मात्र आसलें तिचे कडेन ती मूठ सुवर्ण तिणें थंय हात सोडलो आनी देवाळाच्या काणयेच्या त्या डब्यांत ताणें घालें आमच्या मुखार दोन व्यक्ती हांगासर आसात तिसऱ्यान शास्तीर पाळटल्यांक सर्गींच्या राजाक वचोंक खंडिती कश्ट पूण उपादेश पाळटल्यांक हें साध्य शास्तीर पाळचें म्हळ्यार गोतागे शास्तीर म्हळ्यार शास्त्रां वय आमकां समजनासतना कळीत नासतना आमी तें पाळटा दाखल्याक एक ल्हानशी काणी आसा त्या एका बोटान पुजारीन देवाळांत पुजा करता आसतना उंदीर मस्तो दसतालो खंय आनी त्या उंदराक बेश्टावच्या खातीर त्या पुजारीन एका माजराकान बांदून घालें खंय आनी थोड्या तेंपा उपरांत तो पुजारी मेलो
आनी आनेका पुजारी ताकाय कळीत आसलें उंदीर दोस्ता म्हणून ताणें माजराक तें माजर मेलें आनी एका माजराकान बांदून घालें. पूण क्रमेन वेता वेता आसतना तो उंदीर नातुरलो. थंय मागीर उंदरांचें उपाद्र उणें जालें. पूण हो पुजारी हे पुजारी हर एक पोटी माजरांक बांदून घालनच गेले. तें ती एक शास्त्र जावन गेलें. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावां भयणीनो मस्त पोटी आमचे थंय तशेंच घडटा. आमी मस्तू मागण्याक नोवेनाक आराधनाक या आमी तेर्साक या रेतेऱ्यांक हर एकाक आमी जायते पोटी येता आनी आमचो घरांत आमोरी तेर्स हें सगळें आसता. मस्त पोटी हें आमकां एक शास्त्रा बरें जावन गेलां आनी हाचो अर्थ आमकां कळीत आसना. आमच्या जिणेंत बदलावण जाल्लें दिसना. आमच्या बावर्तांत आमी घट जाल्लें दिसना. आमच्या कश्टा आखांतान देवाचेर आमचो बावर्त बुरवोसो चडना आनी तसली परिस्थिती मस्त पोटी आमचे थंय आसता. देखून हांवें म्हळें शास्तीर पाळिल्ल्यान आमी बाचाव जायना पूण देवाचे उपादेश आमच्या जिणेंत आमी पाळिल्ले वरवीं ते आमी बाचाव जावंक साध्य आसा. मॅक्समिलियन कॉल्बे तो कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत आसले तवळ दुसऱ्या एकल्या मनशाक ताका थंय ताणें जिवेची मारी जाय आसली. पूण ताच्या बायल आनी भुरग्याक राखचे पसत कॉल्बे म्हणटा ताचे पसत हांव मरतां आनी तोच वचून आनी ताका व्हरतात आनी त्या एका दादल्याच्या आनी ताच्या कुटुंबा पसत ताका थंयसर बलिदान जावन भेटोवन दितात. हें जावन आसा उपादेश आमच्या जिणेंत आमी पाळचें. आमी आमकांच क्रिस्ता खातीर सॅक्रिफीस करून दिवचें आनी निमाणें मोगाचें न्हू. आपलो हुस्को आशिल्ल्यांक आपलो मात्र हुस्को आशिल्ल्यांक सर्गीच्या राजांत भितर सरूंक कश्ट मारतले. पूण पेल्याचो हुस्को आसल्यार खंडीत जावन आमकां हर एकल्यांक सर्गींचें राज सर्गींचें दार आमकां खंडीत जावन उक्तें आसतलें. आम सोत्त हुस्को करून आमी बसल्या जाल्यार आमकां खंडीत सर्गींच्या राजाक भितर सरूंक जावचें ना. हेच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू म्हणटा तुज्या आस्त बदीक वीक आनी दुबळ्यांक दी. ताका दिवंक जावना कित्याक म्हळ्यार तो आपणा विशांत मात्र चिंतलो. आपणें दिल्यार दुबळ्या धाकट्यांक वेता म्हणलें ताका तें कळोवंक वचना ताका भोगोवंक वचना ताच्या मोतीक समजोवंक ना. मोगाचें न्हू आमी एका कुटुंबांत जियेता वाड्यान जियेता सेसमारात जियेता फिरगजेन जियेता. आमचो हुस्को करून आमी मात्र बसल्या जाल्यार आमकांय जेजू इतू उतरां सांगतलो. आमी दुबळीं जावंक पुरो सादी मनशां जावंक पुरो आमकांय तीं उतरां सांगतलो. तुमकांय सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले पळया. ते वंठे जाल्यार यात कॅमाल जाल्यार सुवेच्या बिर्ड्यांतल्यान भितर येतले पूण तुमकां जावचें ना म्हणून जेजू आमकां म्हाका आनी तुमकां सांगतलो. त्या देखून मोगाच्या भावां भयणीनो आमी कितें करया. घर आस्त भांगार पयशे खार हें सगळें मुजें म्हणून ताकाच आमी देव करून बसचें गी. तेंचो सगळे दीस आमी नियाळ करून बसचें गी. ताच्या खातीरच आमी आमचो वेळ करसून बसचें गी. ग्रेस्तकायच्या मुठी भितर आमी रावचें गी. या ग्रेस्तकाय या दूड या भांगार आमच्या मुठी भितर दवरून आमकां जाय जाल्यार बरी ताचेर कंट्रोल दवरूंक वापरूंक आमी सदांच प्रयत्न करचें. आमी शास्त्र पाळण आमचो भावार्थ आमी जियोवचो गे या आमी उपादेश पाळण आमचो भावार्थ आमी जियोवचो. हांवें म्हजो मात्र हुस्को घेवचो गे या म्हाका हेरांचोय हुस्को आसा. ही थोडीं सवालां आमी आमकांच विचारया आनी आमी जायते फावटी त्या ग्रेस्तकायेचेर त्या संवसारी वस्तूंचेर मात्र भावार्थ दवरची येयल्ल्या खातीर एक घडीभर सुम्या लागीं आमी बोक्साने मागया. आमी दिबी घालया आनी सुम्या लागीं आमी बोक्साने मागया. तुमची जबाब सुम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमकां बक्षी. संवसारी ग्रेस्तकायेचेर आमी दिश्ट दवरले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. संवसारी संगत्योचो देव म्हणून आमी मान केल्ले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. संवसारी पयशे आस्त बदीक हेंच आमच्या मतीन दवरून त्याच खातीर आमी जियेल्ले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. तूं आमचो खरो देव म्हणून आमी जायते पोटी वळखनातले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. तूं आमचो देव म्हणून वळखून त्याग सॅक्रिफीस आमी करिनातले खातीर सोम्या आमकां बक्षी. आमी एरांचो हुस्को दवरनातले खातीर सोम्या आमकां आमी बक्षी. आमच्या विशयान मात्र चिंतल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी. आमी
आमच्या कुटुंबा खातीर मात्र वावर केल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमी आमच्या भुरग्यां बळा पसत मात्र जोडून दवरले खातीर सोम्या आमकां बक्षी आमी आमचो संतोष मात्र चिंतल्ल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी आमी हेरांक कांयच बरें करीन येतल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी आमी ग्रेस्तकायाच्या मुठी भितर रावल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमकांच ग्रेस्तकायाच्या संवसारी दौलते खातीर आमी समर्पण दिल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमकांच तुजे तावन आमी पयस सरोंक अवकाश करून दिल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी तुवें आमकां परत परत हांगासर तुजे मुखार येवंक आपयल्यार आमी निराकरसिल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमी तुजे उपादेश पाळिनासतना केवळ शास्तीर आमी पाळिल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमची मागणी आमी केली जाल्यार ती आमच्या काळजांत तावन आमी करीन येतल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमी तुका अर्गां होगळाप दिल्यार आमच्या वंटान तावन आमी ती स्तुती केल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी जायती आराधना मागणी रेथेऱ्यो नोवेना करणी आमच्या जिणयेंत बदलावन जायनातल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यांक आमी दुखयल्ल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी आमच्या बोगनांक मान गौरव दिनातल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी एकामेकाक जायते पोटी बक्षीन येतल्या खातीर सोम्या आमकां बक्षी आमच्या समाऱ्या खातीर आमी मागनातल्या पसत सोम्या आमकां बक्षी तांकां बरें आमी आशेनातल्या खातीर सोम्या तूं आमकां बक्षी राग मोसोर हगे हे सगळे आमच्या मोतीन दवरले पसत सोम्या तूं आमकां बक्षी एक घडीभर मौनपणी कसलेंय वायट पातक आमकां भोगता जाल्यार सुम्यातान आमी भोगताने मागया सक्रामेंताचे आशिर्वाद घेवच्या पयले मोगाच्या बाबा भयणीनो आमचें तें आसलें सकट पातक कोटेपण सुम्याताय आमी समर्पण दिवया हे दाळ आमी आमच्या पतकांचें भोगसाने मागता तवळ जेजू आमकां आमच्या पतकांचें भोगसाने दिता मात्र न्ही आमकां आशिर्वाद दिता आनी बेसांव दिता कुरपेन भरता आनी आमकां शांती समाधानान तो घरा पाटीन धाडटा त्या देखून आमचे दोळे आमी दंपया जर तर कितेंय वायट ह्या संदर्भार म्हज्या मतीक उडास येता जाल्यार म्हज्या कुटुंबा भितर कोणाक हांवें बोगसुनान जाल्यार या कोणीय म्हजे लागीं मागोवंक सांगलां जाल्यार या कोणीय बेजारायन आसा जाल्यार या म्हजे थंय कसल्यो वायट सवय आसा जाल्यार हें सगळें आमी सुम्याक समर्पण दिवया मोगाळा जेजू हांगासर ह्या देव मंदिरांत ह्या आराधना काजार जाल्ल्या हर एकल्या व्यक्तीक तुज्या हातांत भेटोवन दिता बापा तूं आमचो देव आमचो रचणार आमचो सोमी आनी आमचो धनी आमच्या हर एकल्यांची काळजां तुका कळीत आसात आमी अस्कत मनीस ह्या संवसारांत जायते पोटी आमी सुखोवन पडटा वायट आसलें तें आमी विंचता आनी बरें आसलें तें आमी सोडता आमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशा लागीं आमी झगडता आनी परक्या लागीं आमी संबंद दवरता तांकां मोगान पळयता जायते पोटी आमच्या घरांतच आमी माया मोगान जियोंक सलवल्या एकामेकाची सेवा करूंक आमी सलवल्या काम पयशे दुडू भांगार आस्त हेंच आमी चिंतून जायते पोटी आमी मनशाक विसरोन सोडलां सुम्या ह्या सर्व पतकां खातीर आमी तुजें भोगसाने मागता आनी आमचेर हर एकल्यांचेर ह्या संदर्भार आमचीं पातकां भोगसून तुजें आशिर्वाद आनी बेसांव वत म्हूण आमी मागता प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंताका तुज्या कश्टां सोडलां आमकां सोडलाय तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरपू तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर
जोची येताने रास करताय ससनाच्या ससना आमीन. जेजूचे नय अजबा केल्या सातान तोडी वरत्या भोंवता देवसाताच्या नांवान वळटा बळे विणे बरे साता दर्या सांगले तो मायका मगशनो सांतांच्या पांयांतल्या मेंगस रायल्या आमकां सर्वेस देवाण सांतांतन मरिफात थल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवंक हांगासर आसा फाटले दिसांनी आमी मागलेलें ताची मजत आमी मागल्ली आनी खंडे सावन आमकां तें सबार उपकार लाभले आसात ह्या खातीर उपकार बावड्या थोड्यांनी तांकां मेळ्ळे उपकारां खातीर अर्गां दिवंक सांगलेलें आसात एकल्याक युकेंत शिक्षा भुरग्याक ताका जाय जाल्ल्या कोर्साक सीट मेळ्ळ्या खातीर तांणी मागल्लें आनी सांतांतन मरिफा तांकां मेळ्ळां ताका अर्गां दिता आसतना एकल्या हाताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन चल्ल्याक अर्गां दिता तशेंच आमकांय मेळ्ळ्या उपकारां खातीर अर्गां दिवन सांगता म्हणया अर्गां तुका सुमयाचे सो अर्गां तुका सुमयाचे सो अर्गां तुका सुमयाचे सो अर्गां तुका सुमयाचे सो आमचे उपकारी मनसून मान सांतांतून एक पाठोवन आमी सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत हांव तुका नमान हे सांत आंतोनी हजार पटी तुका नमान तूं जावन आसाय विद्दर पणगण देव कृपेचे जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सरपी बापा सांप्रांत कसो भोव कालतो आनी भोव आज्या बसो पूज जावन तूं बागी जावन आसाय उगडास कर ह्या जेपाच्या संता आपल्या गरजांत तुका उलो मरल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हणून उडास कर तूं कृपेन ग्रेस आनी जेजू बाळकाचो महामगोश्ट जाल्ल्या निमती तीर पावतीने धैर खाण घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फोड जावचे ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां ही सांत आंतोनी अजपाच्या संता गरजेवंच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय गरज आसा ह्या उपकाराची. आतां आमच्यो गरजो आमी हांगासर आयल्या त्यो सगळ्यो गरजो सांतांतन मरिपा सर्गी बापा भेटोवन दिव्या थोडीं तांची तेसावां बरोवन घाल्लीं आसात तांचे पासून आमी मागया एकल्याचें फलितांश बरें येवंक आनी कोर्साक सीट मेळचे खातीर दोगां बरें काम मेळचे खातीर एकल्याक फ्लॅटाक गेल्ले पयशे पाटी मेळोवंक आनी स्वंत घर जावचे खातीर एकलो ह्या शिकपांत ताका तिरसन मेळचे खातीर एकल्या भुरग्याचें ऑपरेशन जालां संपूर्ण गूण जावचे खातीर एकल्याचे वायट सवयेंतल्यान पयस रावचे खातीर एकल्याक आयतराच्या मिसान भागीदार जावचे खातीर एकल्याच्या बँकाचे रीण फारीक जावचे खातीर एकल्या वडिलाक कालजान घरांत शांती समाधान मेळचे खातीर दोगां भुरग्यांक तांणी शिकिल्लें मतींत उरचे खातीर आनी एकल्या कॅनडांत PR मेळचे खातीर मागोन आसात. ह्या तेसावां खातीर तशेंच आमच्या गरजां खातीर आमी सांतांतोनी मरिफा सर्गम बापाक आमची मागणी भेटोवन दिवया आमच्यो गरजो ताचे कडेन आमी सांगया. हे आमच्या गरजांनी ताची मजत मागोवन सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी इतल्या पातयेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी उपकार म्हाका मेळटस
तुझ्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कांय पुणी काणीक दिता मुतार दिता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी म्हाका आशीर्वाद दी आमेन. ही वर्त्या संता संतांतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मन सुख अणभरां देवसार आणि सर तरेची वशाची बिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुझे मरी पात पिडेस्तां बळयकी मेळटा उसमळ दर्यो चण जातात बनजीवनाची सांखली तुटून पडतात तोंडे उठून चलतात कुरडे पडयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळतात ल्हान व्हड तुजेडे मागतात आणि मागले सर तांकां मेळटा. तुजे वरी आपाय ग्रसन पै जातात आणि आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातीनी तुजे दवर तुजी कोमक आमी मागता इतले व्हडा आशेन मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमीन. सांत अंतोनिया मापसत विनाती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी पावजोवचे खातीर प्रार्थुया. सर्वेस्परासनाच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत अंतोनीक खऱ्या बवर्तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरज्याक अंतंत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमीन. सांत अंतोनीच्या रेलिकेचो आशिर्वाद जोडूंक आमची तकली बागावया. ये तर जायगी तू